आमचे समस्या निवारण केंद्र हे शिवोली मतदारसंघ आणि शिवोली युवक संघ आणि शिवोली नागरिक समिती यांच्या जोड पावलान आजचे या समस्या निवारण केंद्राचे उद्घाटन जाल्ले आसा। हांगा नागरिकांच्यो समस्या 24/7 अशे दीसभर आठवडोभर वर्सभर चालू आसतले। लोकांनी आपल्यो समस्या घेवन हांगासर येवचे, जाच्या कारणान त्यो समस्या म्हाजे कडेन डायरेक्ट पावतल्यो आनी आमी त्या समस्याचें निवारण करपाक तत्पर रावपाचो प्रयत्न करतले। हे समस्या निवारण केंद्र उगडलां कित्याक तर हे उगडल्या नंतर म्हाका डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट जातलो, ज्या लोकांचे कितें कितें समस्या आसतल्यो त्यो हांव सुटावो करपाचो प्रयत्न करतलो आनी म्हाका डायरेक्ट त्यो पावल्या कारणान म्हाका तेंचे कडेन डायरेक्ट इंटरॅक्ट करूंक मेळटलें। अशा तरेन आमी सगळे एकमेकांक सहाय्य करून हो मतदारसंघ आदर्श मतदारसंघ असो करुया। आनी हांव आव्हान करता स्वाभिमानी शिवोलकारांक की ज्यांच्यो समस्या आसा आनी ह्या समस्या निवारण केंद्रान जे बसतले तांकां सांगून दवरलां की जे लोक येतले तांकां हांगासर आपोवन बऱ्यापणान तेंचे कडेन वागणूक, तांकां बरी वागणूक दिया आनी जे तेंची समस्या आहा ती बरे भाशेन म्हाज्या पर्यंत पोचया आनी आमी तेजें निवारण करपाचो प्रयत्न करता। खुबशे लोकांच्या समस्या आसा ज्यो आमी पळयता की 5 वर्सांचे पळय फाटलो आमदार आसलो तेणे लोकां कडेन केन्ना लक्ष दिल्लें ना। फॉर एग्जाम्पल पळोवपाक गेल्यार उदकाचे जे पळय प्रॉब्लेम आसा लोकांचे ते सगळे कडेन जाल्ले आसा। तशेंच लायटीचे प्रॉब्लेम आसा, तशेंच आनीक बाकीचे लोकांचे प्रॉब्लेम आसा ते सोडपाक ह्या फाटल्या आमदारान केन्ना प्रयत्न केल्लो ना। तेणे फक्त आपले स्वताचे अशें पळयल्लें आसा। त्यासाठी आमचो उद्देश आसतलो नागरीक समितीचो की जे पळय लोकांच्यो समस्या आसा त्यो हांगर घेवन येवपाक ह्या ऑफिसान कार्यालयान, जेणे करून जे लोकांक म्हापशें वचपाक जाय किंवा आनीक खंय वचपाक जाय ते समस्या घेवन त्यो हांगर आमी सोडोवपाचो प्रयत्न करतले। ज्यो समस्या आमचे कडेन येतल्यो हांगर त्यो आमच्या मार्फत आमी आमचो जो आमदार आसा तसोच आमचो मिनिस्टर जो आसा पळय गोवा राज्याचो WRD मिनिस्टर हेंचे कडेन व्हरून आमी तेजे पाठपुरावो करतले आनी शक्यतो लोकांक त्रास जावचे न्हू हेचे कडेन आमी आमचो प्रयत्न आसतलो।